प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव प्रितेश सिकवेरा पंबूरतावन. दीस पडटे बायबल वाचताना म्हाका एक वाक्य मेळ्ळें पावलान गलातकारांक बरयल्या पत्रांत 1 अध्याय 15 अशें सांगता. पूण हांव जल्मोच्या दिस देवान आपले दयेन म्हाका विंगड केलो आनी ताच्या साकरेक आपयलो. तशें म्हणटाना हांवें पाटी चिंतूंक गेलो म्हज्या जिणेंत कितें जालां म्हळ्यार हांव हांगासर आयिल्लो 2018-19 ताच्या पयलें म्हज्या जिणेंत कितें जालां म्हणून हांव एक चिंतूंक वता आसतना म्हाका एक गडीत मेळ्ळें. गडीत अशें आसा की हांव गुजरात आशिल्लो, काम करनाशिल्लो. काम करता आसतना ती नोटबंदी जाल्यार तुमकां जाणा आसूं पुरो 2016 नोटबंदी जाताना म्हज्या लागीं हातान कितें कॅश नासलें. खाली म्हज्या ATMांत आसतलें. पूण त्या दिसा म्हाका हांगा गांवाक येवंक आसलें ट्रेनीर. पूण ट्रेनीर येता येवंक तें तिकेट लागीं वताना म्हज्या लागीं कांयच ना, पयशे नात म्हज्या लागीं. ताका म्हणलो की हांगा ATMाक वच आनी भायर काड म्हणून. पूण ATMांत पयशे येनासले त्या वेळा हांवें ताच्या लागीं सांगलें, हेल्पलेस जालो. हांवें सांगलें म्हज्या लागीं टिकेटीक पयशे नात म्हणून. ते जाल्यार देव आमच्या सांगत आसो म्हणून सांगूंक एक हें निदर्शन म्हळ्यार एक बायल मनीस म्हज्या लगीन आयिल्ली येवन म्हाका म्हणली की तुका हिंदींत म्हणूंक लागली गुजराती, तुका कितें जाय म्हणून. हांवें सांगलें म्हज्या लागीं पयशे ना गांवां वचोंक, म्हाका उडपी वचोंक आसा. त्या वेळार ती म्हणली तुका कितले बाकी आसात म्हणून. म्हज्या लागीं 100 रुपया मात्र आसले. हांवें सांगलें 100 मात्र आसात, खावंक ना जेवंक ना कांय, म्हज्या लागीं पयशे नात म्हणून. त्या वेळार तिणें काडले आनी तिणें 300 रुपया म्हज्या हातांत दिले. हांवें सांगलें 350 कितले जातात ट्रेनीक. ते म्हणून तिणें पयशे दिले म्हाका त्या अंतू त्या वेळार जामनगरांत. ताच्या उपरांत ती म्हज्या सांगात आयिल्ली. ती म्हज्या सांगात येवन ट्रेनीर बसली आनी म्हज्या सांगात पॉयंट करताली. तिका वडोदरा वचोंक आसलें. वडोदरा वताना म्हज्या लागीं कांय ना. आतां ते 100 रुपया दिले, 300 रुपया तिणें घाले, म्हाका दिली ट्रेनीची तिकेट. ताच्या उपरांत जेवंक खावंक कांय ना, वगत रावलो. पूण तिणें म्हाका हर एक स्टेशनांत च्या मेळटा जाल्यार म्हाका च्या दिली, आनी काले मेळटा पुरो दिले, जेवण दनपारचें काणून दिलें. मागीर लास्ट ती वडोदरा सांजेर येताना तिणें म्हज्या हातांत 50 रुपया दिले आनी म्हणलें की तुका उडपी वचोंक आसा, उडपी वताना तुका कांय खावंक जेवंक तुका कांय जाय जाल्यार दर 50 रुपया. हांवें सांगलें तिका म्हाका तूं अकावंट नंबर आनी परत दी, हांव तुका सेंड करता. ती म्हणली कांय नाका म्हणली, ती देवली वडोदरांत. तशें ही म्हजी साक्स आनी तशेंच साबार साक्षी जाता. ताच्या उपरांत हांव 2018 जेजूक वळख केलो म्हणजे सगळे कुटुंब जावन. वळख केल्ल्या उपरांत म्हज्या सांगाता पवित्र म्हज्या सांगात आसा, आमच्या सांगात आसा. तशें जाल्ल्यान ताच्या उपरांत हांव सौदी वचोंक म्हाका एक चान्स मेळ्ळें. हांव सौदी काम केलें. थंय सौदी वता आसतना म्हाका कश्ट आयले. कश्ट म्हळ्यार म्हजे सौदी कोण काम केला तांकां गुत्ता बरो इकामा जायचे. इकामा म्हणटाना म्हज्या काफिलान म्हजे इकामा करूं ना. हांव गेलो 3 म्हयने हांव थंय रावलो. विजा म्हजी एंड जाली. पूण म्हाका देवाच्या दयेन काम अशें मेळ्ळें की हांव 10 दीस जाल्ले मात्र वचोन. 10 दीस म्हणटाना त्या वेळार म्हाका इकामा तांणी करूं ना. पूण म्हाका अशें हांवें इंटरव्यू दिता आसतना हांवें 10 दिसांनी म्हाका 10 इंटरव्यू आयले. 10 इंटरव्यू जेजूच्या नांवान हांवें पास केले. तांणी काले म्हळ्यार तुज्या लागीं इकामा ना, जायना म्हणून. तशें म्हणटाना हांव मागूनच आसलेल्या वेळार म्हाका L&T कंपनी तुमकां जाणा आसूं पुरो, ताणें म्हाका सांगलें की इकामाची गरज ना, तूं डायरेक्ट पासपोर्ट काडूनच ये म्हणून. हांवें पासपोर्ट काडूनच गेलो. ताणी 3 म्हयने म्हाका सगळें सांबाळांनी पुरो मेळ्ळो. पूण इकामा म्हणजे जावना. पूण आखरेक हांवें जालें ते 3 म्हयन्या उपरांत. पूण इकामा नासतना काम मेळ्ळलो म्हळ्यार हांव एकलोच जावंक पुरो या थोडे जण जावंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार ID नासतना खंयचेंय काम जायना. तुमकां गुत्ता आसूं पुरो, बायलां घेवन कोणें काम केलां. ID नासतना खंयचेंय काम जायना. पूण हांव एकलोच जावंक पुरो. पासपोर्टांतच म्हाका काम मेळ्ळें. जेजून केल्लें बरोबर तें अजाप. तशें सांगूंक कितें आशिता म्हळ्यार देवाचें उतर आमकां सांगता मनशाच्या हातान पडचें की देवाच्या हातान पडचें कितल्याक की बरें म्हणून. सिराक 2 आनी 18 सांगता. तशें म्हणटाना आमी पयलें हांव मनशाच्या हातान पडलो. पूण 2018 उपरांत हांव देवाच्या हातान पडलो आनी मनशा लागीं सारचें बंद केलां. आनी कितें आसा जेजू लागीं सांगता, जेजू लागीं उलयता, पवित्र आत्मा आमच्या सांगाता आसा. तशें म्हणटाना आमी दिसपट्टें कितेंय उलयत आसतना पॉजिटीव उलयचें. डेली आमी नेगेटीव मनशाक आमच्या सांगाता दवरचें नाका. पॉजिटीव कितें उलय जाल्यार देवदूत आमचें पॉजिटीव काम करूं मुखार सरतात. आमी नेगेटीव उलयता म्हाका काम ना गी, म्हाका मेळना गी, या म्हणजे हें जावना तें जावना म्हणचें म्हणजे जालां म्हणून सांगलें जाल्यार पॉजिटीव उलयत आसतना देवदूत पॉजिटीव काम करूंक मुखार सरतात. आनी तशेंच हांव डिट्रोनॉमी 28 सांगता की तुका हांव तकली करता, सरस्पर देव तुका तकली करतलो, शिमटी न्हय. तशें म्हणटा आसतना म्हाका मागण्याक येता आसतना मागण्याच्या एका मनशान म्हाका सांगिल्लें आसा. हांव सौदी वचच्या पयलें ताच्या लागीं तो आमच्या वळखीचो. ताणें उलयत आसतना म्हाका सांगिल्लें की येंत उतर ताणें सांगलें तुका सरस्पराच्या तूं हातान पडलाय तशें तो तुका तकली करतलो, शिमटी न्हय. आनी अजुनूय नीज जालां तें. हांव 3 वर्सां जावन सौदींत आसा. ताणें म्हाका तकलीत केला आनी मुखार वयर व्हरतलो. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. जेजू करगा.